जायते लोकांनी म्हाका कॉमेंट्स मारून मॅडम तुमी खंय अशें म्हणून विचारता। हांव लोकांक एक सांगूंक सोदतां, म्हजी NGO रजिस्टर बरोबर, आनी म्हजे कडेन फॅमिली कंप्लेनी येता आनी ती फॅमिली कंप्लेन कोणाक मारलेले आसता, कोणाक घरा भायर काडलेले आसता, म्हाका ते पयलीं पळोवपाक जाय। प्रोटेक्साक आसता म्हजो सपोर्ट आसता, जे कितें उलोवपाक जाय तें हांव उलोवपाक जाय जाल्यार तें उलोवनूय लोकांक म्हाज्या व्हिडिओ मार्फत हांव म्हाका तिडक जी सरकाराची आसा ती हांव घालतात। पूण हांव ह्या प्रोटेक्साक येवंक ना, त्या प्रोटेक्साक येवंक ना, खंय तरी हांव खंय तरी बिजी आसल्या शिवाय हांव टाळिना। हांव सकाळचें भायर सरता, जे लोकांक लागूनच भायर सरता ते रातचे हांव 10-11 घरा कडेन पावता, कित्याक हांवें लोकांक लागून मागीर करून घेता। आनी म्हाका हे आतांचे जे सोशल वर्कर आसा हे खंय रजिस्टर ना, पण हांव नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझर, हांव खंय तरी रजिस्टर आसा आनी म्हाका खंय तरी म्हाजे मेंबर्स आहा ते विचारूंक शकता मिटिंगेक। आनी कितली तरी वर्सां जालीं हांव ते NGOचे प्रेसिडेंट आसा, म्हाका जॉब दिसता। हांवें हायकोर्टान केस घातलेली आसा, खंय तरी केशी बिशी हांव तशें घालता आनी म्हाज्या रितीन जें काम करूंक जाय तें हांव करता। तुमी विचारलो प्रश्न बरोबर आसा। हांगा प्रोटेक्ट जो हेजो आसलेलो त्या दिसा म्हाका इतली सिरियस एक म्हाजे कडेन मॅटर आसलेले, ताका लागून हांव तुमकां सांगता हांव रातचे 11 घरा कडेन पावता, 11 घरा कडेन। आनी म्हाका लोकांक लागूनच हांव आवडपाचें आसा। हांव दिसलें ना म्हणून लोकांनी वयर सकयल जावपाची गरज ना, हांव गोंयांक लागून आसा आनी गोंयकारांक लागून आसा। जशें तुमी पळयता, आमी सगळीं पळयता की गोंयचे सोशल वर्कर, एक्टिविस्ट, बाकीचे गोंयकार सगळे मेळून एक कितें तरी पावल उबारता गोंयाक लागून। आनी तेजेर खंय तरी सोशल मिडियाचेर जावं खंय अशें घरा बसून लोक कमेंट करतात, नेगेटीव कमेंट्स करतात की हें जालें ना, अशें केलें तशें केलें, तेजेर कितें म्हणपाक सोदता? पळय हांव केन्ना अशें म्हणटा, म्हाकाय तशें चुकून येता कमेंट्स नेगेटीव आनी हांव दुसऱ्यांचे नेगेटीव कमेंट्स आसा ते वाचता। म्हाका त्या लोकांक एकूच सांगूंक दिसता, बायलां जी आसा पळय न्ही, आतां तुमी ते परवरी पळयले आमच्या खापरेश्वराक उखलता तेन्ना त्या खापरेश्वराच्या वडाच्या झाडाक बायलां होच गो जाय म्हणून फेरो मारताले। हांवें कितले फावटी तरी सांगून दाखयलें, हो गो जाय 7 जल्मांक होच गो जाय। हे सगळे बंडलां कशीं दिसता, ही नकली बायलां कशीं दिसता। हांकां कितें जाय, ह्या मिनिस्टरा फुड्यान ताट घेवन गोवाक काय हेंच्यांनी केन्ना ओवाळूंक ना, पण त्या मिनिस्टराक, त्या MLA ओवाळूंक, तेजेर फुलां मारूंक वचपाक, साडी न्हेसोन झेत मारपाक ह्या बायलांक जाय। तुमी पळया, प्रोटेक्ट म्हणून जे लोक वावरता, आज अभिमान करूंक जाय लोकांनी की हे गोंयांक लागून आमचें काम करता। त्या लंडनाक बसून ते लोक सुद्दां का वालोर तुमकां म्हणटा आनी कमेंट्स मारता, ते आमच्या गोंयचे, पण आतां वचून थंय रावल्या जाल्यार ते कमेंट्स मारता, ही हांगा रावतली, चमचेगिरी करतली MLAची, मिनिस्टराची, झेत मारतली, तांकां ओवाळांक भरतली आनी घरा कडेन बसून कमेंट्स मारतले। निर्लज्ज ही, निशेध करता असल्या लोकांचो खरो म्हणजे जाल्यार निशेध जावपाक जाय। घरा कडेन बसून फक्त कमेंट्स मारले, तूं हें मगा, तूं तें मगो, ही फालतू पळय कोण आसता ते लोक करता। म्हाका असल्या लोकांचें ना, आनी असले कमेंट्स येयले न्हू खरें म्हणजे जाल्यार तांकां वालोरूच दिवप न्हू। हांव अशें म्हणटा, हांव कितें करता तें कोणाक पसंद ना न्हू, म्हाज्या चॅनलानसून भायर वच, तुका हांवें म्हाज्या चॅनलान यो म्हणून सांगूं ना, म्हाजो न्यूज पळय म्हणून सांगूं ना, तूं कित्याक पळयता म्हाजें चॅनल? हांव अशें म्हणटा। म्हाका कोणाचो आवडना हांव पळयत ना, पळय जेचें म्हाका भाशण आवडटा तेंचें हांव पळयता, जेंचें आवडना तेंकां हांव पळयना। अशें करपाचें जाय। तेका बेश्टोच बरतले, कमेंट्स घातले, तुवें हें केलें मरे, तुवें तें कित्याक गरज पडल्या? हेंच्या ही भायर सराना कित्याक? ही ओवाळूंक कित्याक भोंवता? हेंच्या भुरग्यांक जॉब जाय, गोंय पाड पडलें जाता। आज यूथ जर आमचे बेकार आसा, ही थोडी बायलां पळया मोर्चा पोरच्या म्हणून हे दोळो स्कॅम जालो जाल्यार ह्या बायलांच्या तोंडाक पट्टी मारल्यो। आमच्या युथाचो प्रश्न म्हणून आझाद मैदान भरूंक जाय आसलें, पण येयली कोण ना, तेंचे घ कमेंट्स मारतले, बायलांक धाडटले ओवाळूंक आनी साडयो न्हेसोन, हांकां घोवांकूय कपासतात ना साडी हाडून दिवपाक आनी स्वताक ओवाळून दिवाळीच्या दिसांनी आनी पाडव्या दिसांनी ओवाळून घेवपाची जी आमची पद्दत आहा ती केल्या फक्त मिनिस्टरांक ओवाळपाची। हें जालां सद्या। आनी कमेंट्स मारतली न्हू जाल्यार झेत मारता, कित्याक घरान टेको आसा। 7 वर्सां वच त्या वडाच्या झाडाक काल ते हांवें पणजे पळयले आनी त्या मोर्चाक पळयले, इतलो लोक आसा, 70-80% लोक। आनी ह्या त्या मोर्चाक लागून खापरेश्वराक गोंय राखतल्या मनशाक, त्या देवाक तेका राखोवपाक कोण ना। अरे थंय नाल दवरल्या शिवाय, थंय विडो दवरल्या शिवाय तुमचें कसलेंच काम
परवरीकरांचे जावचें ना हे तुमकां खबर ना. इवन आमचें सुद्दां लग्न जर समज आमच्या म्हापशा आहा थंय आमी विडो धरून फुडें सरता म्हणजे आमचें कार्य बरें जावंक जाय म्हणून. हेंच तांकां खबर ना. म्हणजे कितें आसा आमी सनातन म्हणटा, आमी शिवाजीक मिरयता, शिवाजी शिवाजी म्हणून जळा मळा. शिवाजीचें कितें केलां खबर आहा? तेजी पब्लिसिटी केल्या. हो तो शिवाजी म्हणून लोकांक खबरूच नासलेले. ह्याच सरकारान दाखयले आनी ह्या बायलांनी दाखयले की हो तो शिवाजी म्हणून. शिवाजीच्या वेळार तुमकां सांगता हिरण्णी जी आसलेली किल्ल्याचो दार बंद जातकूच म्हाज्याच भुरग्याक दूध दिवपाक हांव कशें वयतलें म्हणून तिणी वयरसून उडी मारली. शिवाजीन तेजो मान केलो,